आसा काळाची की बायलांक आमी तयार करची कसलोय अत्याचार मुखार आयलो जाल्यार तो फेस करपाक आनी ताचें सोल्युशन काडपाक आमी आमची चेडवांक तयार करपाक जाय सेल्फ डिफेन्स टॅक्टिक्सान. आनी जर ती तयार जाली आनी इक्वॉलिटी म्हणटा ती आमची भारतीय घटना दिता आमकां जाल्यार अत्याचार म्हणजे जावचो कित्याक. तांणी सांगलां तशें रातभर जर खंय कोणी बायलेचेर अत्याचार जालो गोंयच्या खंयच्या भागाक हांव गाडी घेवन एकटीच वता आनी येता 3 वरांचेर बी 4-3, 4-5 आदार करपाक दुसऱ्याक. जर म्हाका कोणी एटॅक करना जाल्यार आमी चेडवांक तयार करपाक जाय म्हजे सारके हे बायलां सारके आपली जिवाची जबाबदारी आपणें घेवपाक. आनी हांव आज वेलकम करता जे एमेंडमेंट हाडला टू द 1948 फॅक्ट्रीज एक्ट बाब विजय सरदेसाय डेप्युटी सीएम ऑफ गोवा हांणी वो एमेंडमेंट हाडून तांणी खरेंच दाखयलें की आपूण लेजिस्लेटर म्हणून तांकां आमी इलेक्ट करतात लेजिस्लेशन्स हाडपाक जी आमी हांगा बसल्या ती सगळ्यो बायलो ज्यो बायलांच्या पावडां आसा. आनी हे लेजिस्लेशन हाडून तांणी बायलांचो एम्पावरमेंट पळय आसा बायलांक नोकऱ्यो मेळच्यो बायलांक फ्रिडम आसचो आपल्याक जाय ती सर्वीस पर्स्यू करपाक हे तांणी आमकां दाखोवन दिला म्हणून आमी ताचें अभिनंदन करतात. त्याच बरोबर तांणी सांगलां की नायट शिफ्टाक बायलो आसतल्यो आनी तांचें सुरक्षण कशें जावप ती सुरक्षीत कशें जावप हाची बी सरकार काळजी घेतलो म्हणून.